like, subscribe and get notified. Activists have alleged that workers either belonging to the Margao municipality or the SGPDA have set fire to the garbage dump near the SGPDA market. They stated that they had highlighted the issue. "We saw workers setting fire to the dump, but we do not know if they are from the MMC or the SGPDA," Savio Coutinho told Herald Media. The fire services stated that they got a call about the fire at around 8:40 a.m. on Saturday 26th April. 2 दीस जावन आमी जो SGPDA पार्किंग लॉटार जो वेस्ट एक्युमुलेट जाल्लो तो आमी हायलायट केल्लो आनी आमी दाखोवन दिलें की कशे भाशेन सामकें निग्लेक्ट जाता आनी वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणटा झिरो हें चलता तशें आनी सगळो मिक्स वेस्ट आशिल्लो. आतां 2 दीस जात थंयच आसा. आज कितें काय म्हळ्यार कोण तरी थंय उज घातला. वर्कर थिंग दिसती पडटा उज घालता पूण ते म्युनिसिपालिटीचे काय SGPDAचे ते आमकां खबर ना. आमी सामकें हाजे निशेध करता. हेच भाशेन सांगपा म्हळ्यार वेस्ट मॅनेजमेंट चलता. सोसरो क्लियर केलो म्हूण सांगतात पूण सोसरो अजून पासून ते भाशेन क्लियर जावं ना. अजून ड्राय वेस्टाचे कितलेशे आसा आनी एवरी वीक उज लागता तोय बी सगळ्या लोकांक खबर आहा. आनी हे भाशेन हे डिस्पोज करता हो वेस्ट मॅनेजमेंट हो आमच्या मडगांवचो. आनी तूं मातशें दिन म्हूण सांगपा सोदता. असले आशे दिन तूं आमकां दिवपा सोदता मडगांवकारांक. असले आशे दिन आमकां करत ना. कितले पोल्युशन तो धुंवर जो जाल्लो आहा थर्मोकॉल बी लासून ते सामकें दिसून येता कशे भाशेन हें पोल्युशन जाल्लें आहा. आमी डिमांड करता की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड इफ यू आर रियली द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जाल्यार हेजेर एक्शन जावचें. कोणें उज घातलें ताजेर शोध जावची आनी ताचेर एक्शन जावचें. नाजाल्यार तुमी कन्फर्म सांगपा म्हळ्यार की तुमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्ही पूण पोल्युशन क्रिएटींग बोर्ड म्हण हें तुमचें सिद्ध जातलें. आमी डिमांड करता की असले भाशेन हें करपाक हें घेवचें म्हण एक्शन घेवचें म्हण. संसदे क्लियर केलें म्हणटा 10 संसदे एंटायर मडगांव हे भाशेन क्रिएट करून दवरले आहा आनी तुवें हेच भाशेन उज घालून वेस्ट डिस्पोज करता. कोणें तरी हेजेर लक्ष घालपा जाय आनी गरज पडली जाल्यार आमी पुलीस कंप्लेनूय करतले हाजेर एक्शन जायना जाल्यार. कित्याक दीस इज टोटली रॉंग हे भाशेन उज घातले तो. 40 कॉल येयल्ले आमकां SGPDA मार्केटान फाटल्यान गार्बेजी भितर लागलो म्हणून आनी आमी कंप्लेन टर्न करून हांगा SGPDA कडेन पावपाक बरो उलो मोठो आशिल्लो तेन्ना आमी रोखडो कंट्रोलान हाडलो.